एके वटेन मंत्र्यांच्या गाडये वयले तांबडे दिवे काडले आनी VIP कल्चर ना नपयत करून उडयले अशें दिसता आसतना SGPDA मडगांव मार्केटान मात पुराय VIP कल्चर चल्ला आनी तें बी बारीक सारीक गजालीक न्ही, एक खास गजालीक आनी तें बी लिफ्टी खातीर। SGPDA मार्केटांतली ही लिफ्ट जी एकमेव लिफ्ट आसा जे वेगवेगळ्या खात्यांनी वता, जशें RTO ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, जशें एक्सायज डिपार्टमेंट किंवा SGPDAचें स्वताचें ऑफिस, ह्या खात्यांनी वचपा खातीर वापरपी लिफ्ट फक्त तेन्नाच चालू जाता जेन्ना VIP येता। आतां ही लिफ्ट न चलिल्ल्या कारणान लोकांक घश्ट्यो गाडीत वयर चडचें पडटा आनी जर तुमी अपंग आसत म्हणजे डिफरंटली एबल्ड आसत जाल्यार तर तुमी थंय वचपाचें चिंतपाक सुद्दां शकना। आमी तुमचे मुखार हाडटा हो खाशेलो रिपोर्ट जेतून तुमकां कळटलें कशें VIP कल्चर मडगांवान लोकांक नॉन VIP आनी अतिसामान्य करून दवरता। आज आमी ओशिया मॉल ह्या बिल्डिंगेन येयल्ले आसात आनी ही जी बिल्डिंग आसा ती SGPDA मार्केट कॉम्प्लेक्सा अंडर येता आनी आमी सद्या आतां ग्रावंड फ्लोर E विंग ऑफ ओशिया मॉल आसा आनी तुमी पळोवंक शकता की हांगा ही जी लिफ्ट आसा ती काही तेंप जालां हांगा बंद आसा आनी थंय नोटीसय मारली आसा ती तुमकां दिसता लिफ्ट इज आउट ऑफ ऑर्डर म्हणून। आनी ही लिफ्ट जी आसा ती काही तेंप जालां हांगा बंद आसा। हांगसान वयर जर वचत जाल्यार गव्हर्मेंट ऑफिसीस आसात। ह्या फ्लोरारसान तुमकां ऑफिस ऑफ एक्सायज इन्स्पेक्टराची ऑफिस आसा। जर हांगा कोणी जर वृद्ध मनीस येयलो जावं फिजिकली डिजेबल्ड मनीस येयलो जावं आनी कोणी सीक मनीस येयलो जाल्यार तांकां ही वयर वचपाक इनएक्सेसिबल जाता, कारण ही लिफ्टूय हांगा बंद आसा आनी वयर वचपाक आनी कांय प्रोविजनूय बीन ना। सिमिलरली हांगा आनी एक लिफ्ट आसा, आमी तुमकां तीय बीन दाखयतात। सिमिलरली पळय ही एक आनी एक लिफ्ट आसा ती जर सामकीच पिड्यार जावन गेल्ली आसा। तुमी हांगा हें पळोवपाक शकता, हांगा ही फुल्ल कळम्यान गेल्ली आसा ही लिफ्ट आनी ही बीन लिफ्ट बंद आसा। तुमकां आनीकय दाखयता, ही अशी लिफ्टूय न्हू तर हांगा बाकी खूब कचरोय बीन उडयल्लो आसा तोय दाखयता आमी तुमकां। हें पळयात, हांगा सोऱ्याची बाटल्योय उडयल्ल्यो आसा आनी हांगा खूब कचरोय आसा। सिमिलरली तुमकां आनी मुखार आसा, हेंय पळयात, हांगाय सोऱ्याच्यो बाटल्यो उडयल्ल्यो आसात। आनी पळय हांगाय बीन पळोवपाक गेल्यार हांगाय खूब कचरो जाल्लो आसा आनी ही बिल्डिंगाची ही सामकी दुर्दशा जाल्ली आसा। नाव तुमचें? So my name is Brian and I am a regular visitor of this office in the SPDA and the TCP. So this lift has not been in operation for the past many months, and a month or a half ago I was here and the SPDA has started the lift. In fact, the lift is operational but only for the use of SPDA. They start the lift only when they want, only for their people, and normal people, lay people have to climb up 4 floors and the lift has not been in operation for over 4 months. I think it is high time that this lift is restored because it's causing a lot of inconvenience to a lot of people, and the old people etc. have to climb up 4 floors including the staff and all other people. So this lift has to be restored at the earliest. Lift is closed since when? So it is closed for the past many months, but as I said, the lift is operational and it's working. It's just that it is only for the exclusive use of the PWD. There is a place over here that they open up whenever they want, and there is a switch which they can switch on the lift whenever they want for their people only. So you mean to say the lift is operational only when some VIPs come, or only VIPs or for the use of SPDA? Otherwise for normal people it is not in operation. नाव तुमचें? प्रशांत नायक। ह्या टावन प्लॅनिंगाक आतां सकाळच्यान सांजचे म्हळ्यार लोक भरपूर येता आनी दुसरें म्हळ्यार कितें लोकांचे ऑक्युपन्सी आसा, झोनींग सर्टिफिकेटी आसात, बाकीच्यो NOC आहा। ह्यो NOC व्हरता जाल्यार हांगा 91 स्टेप्स आसात चलोन वयची पडटा। ही लिफ्ट पळय अशी आतां बंद आहा, कितलो तेंप जालो आनी जे ऑफिसरांक जाय जाल्यारच ही लिफ्ट सकाळची चालू जाता। आतां SPDAचो चेअरमॅन येता तेन्नाच लिफ्ट तुगे चालू जाता, मागीर बंद दवरतात। आनी मेन म्हळ्यार जे जर RTI मागलें, कोणी RTI मागलें, तो RTI केन्ना येवपाचो मनीस आसा तेन्ना ही लिफ्ट बंद आसता।
ह्या जेन्ना सिनियर सिटीजनाक इतलो त्रास जाता कारण कोणाकच पडून गेला ह्या लिफ्टीचे आनी हे मुद्दम पर्पजली हें केल्लें आसा सरकारान हेची दखल घेवची अशी आमची मागणी आसा. तर जर अजून आमचे SGPDA चेअरमॅन दाजी साळकाराक जर हें अजून खबर ना जाल्यार तेंच्यांनी मातशी बेगींतल्या बेगीन हेची नोंद घेवची आनी हो इशू जो हांगा जो इशू चालू आसा हो मातसो रिजॉल्व करचो. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज.